The 21st of June 2025. Here we are at the Peda Hall in Panjim. And today, this initiative, which is taken by our Sir Anthony De Silva, wherein it's regarding the awareness on malpractices on the electoral roll. And you are all aware, it's been so many years how malpractices are going on in electoral roll. And Sir Anthony De Silva came up with the idea that agent keynote speaker म्हणून आमका उलोवपाक आनी कोण हेच्यान चड बरो पोलिसान बुजवून मेळपाना. So we invited, since I am the host, I welcome all the press and would like to say that we invited our keynote speaker, that is Elvis Gomes, who was the ex-retired IAS officer. सगळ्यांक खबर आहा तो गोंयचो रिटायर्ड IAS ऑफिसर जावन आसा, एक इंटलेक्चुअल मनीस जावन आसा आनी एक्स इलेक्शन कमिशनाचो तो एक पार्ट आशिल्लो. आतां आमचो लोकांना सगळ्यांक खबर आसा, तूं कलंगूट वच, तूं मडगांव वच, तूं बिर्ला वच, तूं कोर्ताली वच, म्हापशा वच, मडगांव वच, खंय वच, कशे माल प्रॅक्टिसीस चलता, कशे एडवांटेज घेतात सर्टन BLAचो आमदार आनी मंत्री, सगळ्यांक खबर आसा. खंयचोय सरकार आसूं, वी आर नॉट पर्टिक्युलरली ब्लेमिंग एनी गव्हर्नमेंट, बट वी आर सेइंग दिस माल प्रॅक्टिसीस have been going on, names have been included, आनी कशे कितें चलना तेचेर आतां उलोवपाक सर एलिसाक आपयलो. सर एलिसान आतां PPT प्रेजेंटेशन दिवन बरे भशेन दाखयला. सेक्शन 31 स्पेशल रिप्रेझेंटेशन एक्ट ऑफ 1958, what it says, and even imprisonment for 1 year term or with fine along with both, हे सगळे तेणे एक्सप्लेन केल्लो आसा. सो आनी आयज सगळे मोस्टली गोंयचे जे एक्टिविस्ट आसा ते गोंया खातीर काम करतात, जे NGO आसा, ते गोंय मोगी आसात, इंटलेक्चुअल आसात, सोशल वर्कर आसा, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, तांकां सगळ्यांक आपयला. वी इन फॅक्ट थॉट इट वुड बी जस्ट अ स्मॉल थिंग, you know, of 20 people, but going to see more than 100 of activists and like-minded people who love Goa in here. We have given them a small break. After the tea break, sir will be having, Elvis Gomes will be having discussion in detail and debate. Somewhere the floor will be open for all over Goa activists or political activists. And I want to thank you, Munda, Bob Anthony De Silva, for initiative that they घेतिल्लो आसा. आणि दुसरे म्हणटा ते लायक मायंडेड जायते एक्टिविस्ट आसा, सगळ्याचे नांव काडून देना, पूण आमचे बरोबर आसा स्वप्नेश वेल्लेकर हांगासर, म्हजो बरो इश्ट, तसोच म्हजो जॉन नाझारेथ दुसरो इश्ट. सो देव बरें. हो आज कार्यक्रम घडोवन हाडपाक एकूच कारण, आनी तें म्हणल्यार हालींच एक पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक ऑर्डर जाल्ली, जे बूथ लेवल ऑफिसर आहा ते 28 लोकांक रिप्लेस केल्ले. आता तेव्हा इतिहास जालो, कित्याक ती ऑर्डर अभेन्सान पडली आनी ताजे खातीर आमी जे झूज मांडले आनी इलेक्शन कमिशनान सुद्दां आमी वयर घेतले, दिल्लीक सुद्दां आमी हे पावयले आनी हे सस्पिशियस लागले. पूण जावं, आतां तो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर आहा कलेक्टर नॉर्थ गोवा, ताणें अभेन्सान दवरला आनी ताणें एश्युरन्स दिला म्हाका की हे आमी असले करचे ना. हांवें ताका सांगलें, तुमची पॉलिसी कितें सांगात. हांगा गोंयांत आसा 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी, जाल्यार तुमी एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें कित्याक पडटा. ते जाल्यार आख्खे मास ट्रान्सफर, आनी ते जाल्यार ही आतां सबस्टिट्यूट करपाची नांवां कोण दिता, कोण थारायता ही नांवां. सो हे सस्पिशन वाडल्या उपरांत मागीर ताणें ती आतां ऑर्डर पेंडींग उरली. तें बरें आहा. आतां गोंयच्या लोकांक जाणा जावपाक जाय आसलें की कितें एक्चुअली घडटा. हालींच एक आर्टिकल बरोवन नॅशनल न्यूजपेपरांचेर मिस्टर राहुल गांधी काँग्रेसचे फुडारी जे आसात ताणें महाराष्ट्रा बद्दल एक सारको उल्लेख केल्लो आहा आनी ताजे जे प्रश्न आसा ताचो आन्सर अजून मेळ्ळो ना, अजून पर्यंत तरी मेळोंक ना इलेक्शन कमिशना कडल्यान. आनी तातूंतलो एक मेन मुद्दो म्हणल्यार वोटर लिस्ट जे आसा ते इन्फ्लेट करप, म्हणजे वाडोवप. आतां गोंयचे सारके कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी पळयलां गेले खेपे बरेच 6 काय 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी डिफरन्स जाल्लो 600-700, पुणे बी 100 सुद्दां. सो अशें जर वोटर घालपाक लागले आनी चड करून जे आमचे सिटीजन सुद्दां ना, जे नेपाळ राष्ट्राचे सुद्दां आमचे कडेन आतां दाखयला कांय उदाहरणां जी सस्पिशियस आसात. हाऊ दे कॅन बी वोटर्स ऑफ इंडियन वोटर्स, म्हणजे ताणें सिटीजनशीप घेतल्या की काय. ते CAA आनी कितें NRC बी म्हणटात ते आनी सगळे कुशीनूच पडले. ते डायरेक्ट जर हांगा येवन डायरेक्ट वोटर जावंक शकता जाल्यार कितें तरी चुकता. आनी ह्या भाशेन जर वोटर
लिस्ट वाडोवंक जर इलेक्शन जिखपाचें आहा जाल्यार इलेक्शन आनी करून फायदो ना. ही गेम वन सायडेड जाता. आखो रेफरी तेंचो आनी ती टिमूय तेंची आनी लोकांनी मागीर झुजपाचें. म्हणून हे आज एक कॉल दिला आमी कांय लोकांक आपोवन. जशें प्रतिमान सांगलां, म्हाका पयलीं सांगलें 15 लोक आसतले म्हणून. हांगा पयलें जाल्यार ऑलमोस्ट 70, 80, 100 जाले आसतले मागीर. आनी ह्यो आमी कितें सांगलां की दीस इज अ पनिशेबल ऑफेन्स. आनी हेंय दाखयलां एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें एका कॉन्शियन्शियस BLOन रिजेक्ट केलीं नांवां. ही जी पळय लोटूंक सोदताले भितर इलेक्शन हितून वोटर लिस्टान ती रिजेक्टूय केल्ली आहा. सो हांव म्हणिना बरें आहा BLO, बरे मामलेदार आसा हू आर EROs इन द प्रोसेस. पूण कांय लोकांचेर डावट येता आनी एक आमी फायनली डिसिजन घेतला सगळ्या लोकांनी की आमी एक टेस्ट केस म्हणून खंयचे तरी एका मामलेदाराक एज अ ERO घरा धाडपाक जाय, भितर उडोवपाक जाय, ते BLOकूय भितर उडोवपाक जाय. आनी जागृत जर लोक रावले ते भितर पडूंक शकता, तांकां जेलीन धाडपाचो टायम येयला. खंयच्या तरी एका ऑफिसराक धाडचो पडटलो, इवन डेप्युटी कलेक्टर रँकाच्या ऑफिसराक धाडचो पडटलो, तांचो रोल इन्व्हेस्टिगेट करचो पडटलो. हें कशें घडटा कित्याक हे जे आतां रिजेक्ट जालां BLO रिजेक्ट केल्या पळय नांवां ती कोणें तरी भरली न्हू नांवां, कोणें तरी अपलोड केली न्हू नांवां आनी त्या मनशाक खबर आसली तो आपूण अपलोड करता तें फॉल्स डिक्लेरेशन म्हणून. सो हे आख्या गोंयांत जायना जावपाक ही जागृताय वाडोवपाक ही आज हांगा मिटींग आयोजीत केल्ली. आनी हांव समजता की आमी जाता ते भाशेन हे लोकां पर्यंत पावयल्ले आहा तुमच्या मिडियमांतल्यान. तुमकां देव बरें करूं. आनीक ही आमची जागृताय अशी चालू उरची कित्याक प्रत्येक खेपेक लोक थकल्या. ही पळय कारस्थानां चल्ल्या, लोक थकल्या. कितले फावटी म्हणून कोर्टान वचपाचें. आतां सपनेश शेल्लेकर कितले फावटी म्हणून कोर्टान वचूंक शकता. आतां ताणें काल जें पिटिशन मारलां 100 crores लॉस म्हणून इंडियन एक्सप्रेसाचेर वाचलां. 100 crores सरकाराक लॉस केलें एका खात्यान. असलें आमी केन्ना आयकूंकच ना. म्हणजे कोणाचो तरी फायदो केलो दिल्लीवाल्यांचो, बॅगां घेवन येता तांचो, आनी सरकाराच्या तिजोरीक 100 कोटी लॉस केले. हे कित्याक घडटा? हें घडटा कित्याक तुमी अशें निवडून येता, 14 लोक अशें निवडून येता, हे वोटर लिस्ट वाडयता आनी तुमी निवडून येता आनी तुमी मागीर हे सगळें नाका ते कारस्थानां करता. सो लोकांक हें कळपाक जाय. हेजे रूट कॉज म्हणटा ते हे इलेक्शनाचे वोटर लिस्ट वाडयले 8%, 7% सुद्दां वाडयले जाल्यार तो रिजल्ट सामको वेगळेच भशेन जातलो. तुमकां जाय तसो जावचो ना आनी गोंयकारांक हेजेर सतूर रावचें. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा लास्ट इयर जेन्ना लोकसभाचे इलेक्शन वॉज टू बी हेल्ड, द प्रोसेस लोकसभाचे इलेक्शन टील दी असेंब्ली इलेक्शन्स अराउंड 41 lakhs इट वॉज रिपोर्टेड 41 lakhs लोकांचे बी नांवां महाराष्ट्रान एनरोल केली. सो महाराष्ट्र इज अ नेबरिंग स्टेट, नो डाउट अबाउट इट. बट इन गोवा ऑल्सो वी हॅव सीन ड्युरिंग इलेक्शन टाइम वी हॅव सीन हाऊ ट्रेन्स भरून रेल्वे स्टेशनाचे लोकांक हांगा हाडटात आनी इलेक्शन जातरी पिकनीक करून तांकां धाडटात. देर ओनली फॉर द पर्पज इज इलेक्शन वोटर लिस्ट. ते गोंयकार आसनात, ते गोंयांत आसनात, पूण जे हांचे कोण आसा पळय गॉडफादर्स ते तांचे एनरोल करतात, तांचे बायलांचे, तांचे भयण्याचे, तांचे फॅमिलीचे नांव. आनी दुसरें म्हणटात ते मेनी ऑफ गोवन हॉस्पिटल तुमी पयलें आसतलें, जावं ते JMC जावं ते आमचे सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं ते नॉर्था जिल्लो जावं खंयचीय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान तुमी पळयात 9 म्हयन्याचेर प्रेग्नंट आसता तेन्ना खंयच्यान झारखंड जावं, ओडिसा जावं, आसाम जावं, महाराष्ट्र जावं, कर्नाटका साकून प्रेग्नंट बायलांनी हाडटात. डिलिव्हरी हांगा आमच्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान करतात. नांव तांचें मागीर नांव हांगा बर्थ प्लेस म्हणून जातात आनी मागीर ते आपल्या गांवांत करतात. सो माल प्रॅक्टिसीस जी आसा ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. खरेंच हो इनिशिएटीव जो बाब एंटनी डिसिल्वान आयज घेतिल्लो आसा ताका आमी सभाशकी दितात आनी मानतात की आफ्टर शैलेश बाब, स्वप्नेश बाब स्पीकिंग will be carrying with the debate and discussion. It will go on and it's really healthy and a good issue. आमच्या करंट सिस्टमान खूपशे लूपहोल्स आसात. आता लूपहोल्स म्हटल्यार जर आमी सामान्य लोकांक सांगपाचो जर प्रयत्न केलो टू एक्सप्लेन तांकां समजपाक जाय म्हणून जाल्यार एक एग्जाम्पल दिवंक शकता. तो म्हटल्यार समजा आतां आमी एक स्कूटर चलयता. आता स्कूटरान न्हू खूब सिस्टम्स आसता जे इंटरकनेक्टेड आसता. ते इंटरकनेक्टेड ड्रायव्ह म्हटल्यार तुमची रायड गाडी चलोवप सेफली जावपाक जाय, एफिशियंटली जावपाक जाय. तुमी ज्या कारणाक लागून गाडी भायर काडला,
समजा बाजारात वचपाक तुम्ही बाजारात पावपाक जाय विथआउट एनी डॅमेज, तुमकां इंजरी जावपाक जायना, पडपाक जायना, धडपाक जायना. सो ही जी स्कूटर आहा ती मल्टिपल सिस्टमांचेर चलता. आता तुम्ही विचार करा, जर तुम्ही स्कूटर स्टार्ट मारपाक गेले आनी तुमकां थंयसर पेट्रोलाचो कांटो फुल दाखयता, 1 किलोमिटराचेर पावन गाडी बंद पडली, कितें जालें? सिस्टम फेलियर जालो. कित्याक तर तुमचो फ्यूल इंडिकेटर रॉंग दाखयता. हांगा व्हडलो डॅमेज जावना पूण गाडी बंद पडली. तेच जर तुम्ही गाडी घेवन गेले आनी ब्रेकूच लागना, कितें जातलें? एक्सिडेंट जाता. तेका लागून सिस्टम मेंटेन करप, गरज पडल्यार ओव्हरहॉल करप हे गरजेचें आसता. सिमिलरली हे जे आमचे सरकार चलता दीज आर मल्टिपल सिस्टम. तितून आता इलेक्शनाची सिस्टम आनी कशें वोटर रेजिस्ट्रेशन, तितून लूप होल्स कितें आहा, तितून माल प्रॅक्टिसीस कितें आहा ते समजपाक लागून आयचो हो सेशन आसलो. आमी अटेंड केलो कित्याक आमकां शिकपाचें आहा. जर खंयचेय सिस्टम इम्प्रुवायज करतले किंवा रिपेर करतले, ट्रबल शूट करतले जाल्यार सिस्टम कशी फंक्शन जाता हे पयलीं कळपाक जाय. जशें आतां एल्वीस सरान एक्सप्लेन केला, आमच्या हिशोबान आता 100 लोकांक तरी कळले आसतले की सिस्टम कशी फंक्शन जाता, कशी डॅमेज जाता, इंटेन्शनली डॅमेज जाता आनी ते कशी लूप होल प्लग करपाक जाय. हे लूप होल जो पर्यंत प्लग जायना, सिस्टम ट्रबल शूट जायना, आमची गाडी पावला पावलाक बंद पडटली. टू एन एक्सटेंट एक्सिडेंट जावन आमकां व्हडली कितें हानी जावंक शकता. म्हणून ही सिस्टम कशी फंक्शन जाता, कितें प्रॉब्लेम आसता आनी ते कशें ट्रबल शूट करपाक जाय हे शिकप गरजेचें. म्हणून हांव लोकांकूय उलो मारता की हे सेशन जर आनीक खंयसर जाता जाल्यार लोकांनी पार्टिसिपेट करचें, समजून घेवचें. कित्याक निमाणें आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक हांगाच रावपाक जाय. आनी हांगासर जर सिस्टमा सारकी चलना जाल्यार एक्सिडेंट जायत रावतले, पावला पावलाक आमी वचून थारात रावतले, लुकसाण आमकां. विचार कर. लास्ट आमचे बाब जॉन नाजारे 2 मुद्द्यांचेर उलोवपाक सोदता एंड देन वी फिनिश विथ द प्रेस कॉन्फरन्स. पळय, आमचो तुमकां खबर आसतली एडवोकेट मेहमूद प्रचार हो ईव्हीएमाचेर एक झूज लढटा, आख्खी कंट्रीक ईव्हीएम बंद करपाक. ताणें कितें केलें फाटीं, ताणें सीसीटीव्ही हे मागले, फुटेज मागली आनीक फॉर्म 17(6) पूण ताका सीसीटीव्ही फुटेज दिना आनी इलेक्ट्रल रोलाची कॉपी दिना जाले. म्हणटकूच बाय प्रतिमान एक उल्लेख केलो की महाराष्ट्रान 41 लाख वोटर्स ऍड केले म्हणून. पूण तुमकां एक सांगूंक सोदता, इन कॉन्ट्रास्ट टू दॅट 5 म्हयन्यांनी 41 लाख वोटर्स महाराष्ट्रान ऍड जाल्ले. प्रिवियस 5 वर्सांत ओन्ली 31 लाख वोटर्स ऍड जाल्ले. जरी तर 5 वर्सांत 31 लाखूच महाराष्ट्र स्टेटीन ऍड जाल्ले जाल्यार 5 म्हयन्यांत 41 लाख कशें जावंक शकता? इतले शुद्ध जावंक शकना ते. म्हणटकूच हितून एका लागून नो डावट एक क्रिएट जाता, कितें तरी गडबड चल्ला, खंय तरी घटाडा चल्ला. ताका लागून आमी सुरूच रावचे पडटले. आमच्या शेजाऱ्याक आमचे नांवां फुडल्यान फाटल्यान कोणाक ऍड केल्या ते आमी सोदून काडून आमी हें करचें पडटलें. नाजाल्यार कित्याक आमची इकॉनॉमी आतां अनएम्प्लॉयमेंट पळय खंय पावला, हे सगळ्यान पयली इश्यूज आहा ते अशेंच जातले आनी आमकां सोल्युशन कांयच काडून घेवचें न्ही. कित्याक अशें करून थोडे पॉलिटिशियन आहा पळय तेच इलेक्ट जावन येतले. लोकांच्या वोटिंगाचो व्हॅल्यू आसतोच ना. कित्याक अशें जरी तर वोटींग जरी तर मॅनिप्युलेट जालें जाल्यार खंय तरी आमी वायट हेजेर वयतले. एकूच लास्ट म्हत्वाचें म्हणल्यार हे चड माल